Goa family who was struggling for shelter at last got an order from an additional collector in South Goa allotting them a plot of 100 square meters. This institute was taken by social worker Shraddha Hargalkar. कलेक्टरान तेंका मालसा देवळा कडेन जागो दिला जो कोमलीदादान ते घर मोडलेले वेर्नाचे पावसाच्या दिसांनी जे पावसाच्या दिसांनी कोमलीदादीन ते घर मोडलेले आयज कलेक्टरान आनी आमच्या डॉक्टर प्रमोद सावंत जो रिस्पेक्टेड CM आसा गोंयचो आनी आमच्या बाबूश मुनशारात जो TCP मिनिस्टर आसा बाबूश ना रेव्हेन्यू मिनिस्टर जो आसा तेंका हांव थँक्यू म्हणटा कित्याक आनी तेजी एंटायर टीम स्टाफाक आनी आमच्या कलेक्टर श्रीनेत कोतवाले जो आमचो एडिशनल कलेक्टर मारगांव तेंकां मनानसून आमी खूब खोशी भोगता. तुमी खोशी ना खोशी ना तुमी मागीर कितें जालां तुमच्या तोंडान काल आसून काल सारकी खोशी की तेंकां जागो इतल्या दिसांनी मेळ्ळो आनी हांव सगल्यांक थँक्यू म्हणटा देव बरें करूं म्हणटा कित्याक कोणाचें घर मोडप हें दूख आमकां कोणाक सांगपाची गरज ना. आमची जेन्ना घरांतले अर्दी वण्टी देखून पडटा पावसाच्या दिसांनी जाल्यार आमकां कसो कळकळो येता तें आमकां सांगपाची गरज ना आनी गरिबांचें दूख जाल्यार कोण गरिबीनसून येयला ताका सारकें कळटा आनी खंय तरी आयज तांकां जस्टीस मेळ्ळा घर दिवन आनी हांव आमच्या सगळ्या कोमलीदादींक सांगता की घरां मोडची न्हू मोडचे पयलीं तांकां एक जागो दिवचो तांकां 1 वर्स एटलिस्ट 2 years टायमींग दिवचो आनी तांकां घर दुसऱ्या जाग्यार घर बांदपाक हेल्प करूनच तुमी कितें आहा तें तुमचें प्रोसिजर करचें कोणाकूच बेघर करचें न्हू. आनी स्पेशली हांव सांगता जो तेंचो आशिर्वाद गरिबांचो मेळटा तो केन्ना सांगून येयना तो असल्या टायमार येता जेन्ना तुमकां खऱ्यांनीच गरज आसता. तो आशिर्वादा पेक्षा व्हडलें आनी कांयच नासता. तो काम करता जाल्यार विदावट बेनिफीट तुमी काम करा म्हणून हांव हें करता. पूण हांगा खंय तरी गव्हर्मेंटान बेनिफीट नासतना केला अशें म्हाका दिसता कित्याक तेंच्यांनी हांगा पॉलिटिक्स करूंक ना आनी म्हाका खूब बरें दिसलें. कितले खुशी जाला तूं? हांव भरपूर खोशी जाला. खावल्या काळजांसान देव बरें करता. काळजांसान देव बरें करता. सो आयज बरें हॅप्पी हांव आयज घर मेळ्ळें म्हणून म्हाका जमीन मेळ्ळी. जमीन मेळ्ळें. हय. सो तुका गव्हर्मेंटाक कितें सांगूंक सोदता तूं? हय तूं सांग. फर्स्ट थँक्यू म्हणटा CM आनी श्रेया मॅडमी तेणी आमकां हेल्प केला ते लँड दिवपाक आनी CM केला मिसेस रेमेडियाना कोस्ताना रेजिडेंट ऑफ मालसा टेम्पल नियर मालसा टेम्पल वेर्ना गोवा. तिगेलें घर एक डेमोलिशनान गेल्लें सो तिका अल्टरनेट अरेंजमेंट नासली घर तिका रावपाक कांय प्लेस नाशिल्ली. सो म्हणून एक आमचे कडेन प्रोविजन आहा तातूंत जे 20 प्रोग्रामा टायमार जे प्लॉट रिजर्व आशिल्ले काय वेकंट आशिल्ले ते प्लॉट तिका घर बांदपाक आमी ताची एरिया आसा 100 स्क्वेअर मिटर सर्वे नंबर 40/0 नागोवा सालसेट हो तिका अलॉट केला आमी. ओके. कितलो टेप लागलो तांकां? कितलो टायम लागलो? 1 म्हयनो सुमार लागलो. 1 म्हयन्याभर तांकां अलॉटमेंट जालो. हय. आतां एक गव्हर्मेंटान स्किमूय बी काडला बिरसा मुंडा स्कीम म्हणून बजेटान अनावन्स जालें. ओके. तातूंत आनी एडिशनल एक नवी स्कीम येवपा आहा ह्याच लायनीचे. ओके. म्हणल्यार कोणाक घरां ना ह्या जमनी ना बजेटान एक अनावन्समेंट जालो बिरसा मुंडा स्कीम म्हणून. कितले तांकां अशें ती स्कीम आतां जस्ट फॉर्म्युलेशन स्टेजीर आहा. पण बजेट अनावन्समेंट जालो की लँडलेसांक घर दिवपा खातीर गव्हर्मेंट जागो दितलो म्हणून. पण स्कीम अजून ताचेर फायनलायज जावना नोटिफाय जावना पण अनावन्समेंट जाता ताची. ओके. थँक्यू.